Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 8 to 12. State toppers for NEET and JEE Main 2024, both produced by Cell Academy. Admissions are now open for class 8 to 12 and repeaters medical batch for NEET 2025. We have study centers at Margao, Vasco, and Porvorim. मुख्यमंत्र्यान साळगांवा अक्षय पात्राच्या अत्याधुनिक रांदचेकुडीचें उक्तावण केलें. सद्याक अक्षय पात्र ट्रायल बेसिसाचेर साळगांवा, शिवोले आनी कळंगूट वाठारांतल्या शाळांनी णववेच्या आनी धावेच्या विद्यार्थ्यांक मिड डे मील दितले. आदलो मुख्यमंत्री स्वर्गेस्त मनोहर पर्रीकाराचे खंय अक्षय पात्र गोंयांत हाडपाचें विजन आशिल्लें, तें आपूण पुराय केलें म्हूण मुख्यमंत्री उलयला. हांव परत एकदां क्लियर करपाक सोदतां, एक्झिस्टींग आसलेल्या सेल्फ हेल्प ग्रुपाचें मिड डे मील आमी खंयसरूच बंद करिना. आमी जेन्ना 5,000 दिता तेन्ना तेंचो नंबर कमी करिना. From this year onwards we are starting with ninth आनी 10th standard for the surrounding हांगासर आसलेल्यांकूच सुरवात करता. Not all, trial बेसिसाचेर पयलीं म्हणजे सालिगांव, कलंगूट आनी शिवोले ह्या मतदारसंघातले भुरगे लक्की म्हणपाक जाय की तांकां ट्रायल बेसिसाचेर णवी आनी धावेकूय बी मिड डे मील आमी दिवपाक सुरवात करता. आतां पर्यंत णवेक आनी धावेक दिनासले. इन फ्युचर जाका आमी म्हणटा, जर फूल टायम स्कूल सुरू जालें आसत जाल्यार दनपारचो जो मील दिवपाक जाय पळय न्ही, त्या मिलाचो सुद्दां आमी अक्षय पात्राच्या थ्रू विचार करपाक शकता. हें बी हांव इतकें म्हाका सांगता आसतनाय खूब खोस भोगता की इन लॉंग रन आमकां जर अशा पद्दतीन इन्स्टिट्युशनलायज म्हणजे किचनाची गरज लागली आसत जाल्यार, फॉर एग्जाम्पल, इन तांची कॅपेसिटी पळोवन, even though in long run म्हणजे जेल आसतलें, हॉस्पिटल्स आसतले, हातूरूय बी हें मील दिवपाक काय हरकत ना. अक्षय पात्र गोंयांत येवपाची आदलो मुख्यमंत्री स्वर्गेस्त मनोहर पर्रेकाराचें विजन आशिल्लें, तें आतां पुराय जाल्लें पळोवन खोस भोगता. When Shri Manohar ji was the Honorable Chief Minister here, he invited us, and about maybe 14, 12 years back or so, we visited here and met Shri Manohar ji, and he very much wanted Akshaya Patra to start a kitchen here. And it was very heartening for me to hear that today is his Punya Tithi. And it has been our good fortune, on the day of his Punya Tithi, we are able to fulfill his aspiration to bring Akshaya Patra services to children of Goa. प्रुडंटा खातीर चेतन गवस.